रमेश देवलो सकल तुम्ही खंय रावतात गिफ्ट शॉपाचे मोठ मोठे आवाज येवपालो शो पण दोन तीन दिस जाले तेन्ना आमकां कितें पत्र बी कितें हें काम बी करचें काय दिसलें तेजे नंतर चालू येतलो म्हणटा की आमी पळोवपाक जावं गॅलरीन येली गॅलरीन येले ते मला उजू लागले आमी कळ आनी सकयल उजू जावं हें जाता तो दिश्टी पडपाक लागलो तो दिसू जसो हांव पावलें आनी भायर सरा म्हणून सगळ्यांक हें करून गेलें की हांव हे सायडीनूच रावता तेंकां सांगलें की भायर ती कोण तेंचे शॉपाक तेंचें नांव कितें शॉपाचें रमेश ना ना कोणाले काय म्हणटा शॉप हे रमेश रमेश फुल नेम कितें रमेश भारती आ हा सगळे लोकां भायर काडले फूल बिल्डींग आनी सगळे मास्क बी कांय खावंक पावंक ना तशीच सप्लाय प्लाय करून दार बी ओपन करून तशीच धावत भायर सरा म्हणून आनी आमी बोवा करून सकल देवली आनी थंय रावली हांगा येतले म्हणून फायर ब्रिगेडीक फोन मारलो आनी फायर ब्रिगेड येयली कितल्या कितल्या सुमार जालो इन्सिडंट आनी फायर ब्रिगेड कितल्या पावले म्हणल्यार उजू चड जाल्लो हांगा आनी पुलीस येवन गेला पुलीस येयल्ले